Tobit chapter 3. म्हज्या दुखांत हांव रडूंक लागलों आनी विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तूं प्रमाणीक आनी तुज्यो कन्योय प्रमाणीकपणाच्यो. सगल्यो तुज्यो वाटो काकूत आनी सत, आनी तूं नितीदार आनी तुजे निवाडे सदांच नितीचे. देखून सर्वेस्परा, म्हजो उगडास कोर. दोयेन म्हजेर नदर घाल आनी म्हज्या पातकांक लागून आनी तुज्या दोळ्यां मुखार नेनारपणान केल्ल्या चुकी पासत तशेंच म्हज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास लावूं नाका. आमी तुजेर पातक केलां आनी तुज्यो आज्ञा मोडल्यात. आमचें लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिलीं. गुलामपणाचे आनी मोन्नाचे स्वाधीन तुवें आमकां केल्लीं. आमकां तुवें शिंपडायलीं त्या सगळ्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो, खेबडांचो आनी केण्ण्यांचो म्हाल आमी जावंक तुवें निर्मिलें. तुजे कायदे आमी पाळूंक नात ना म्हूण तुजे मुखार सता पोरमणें आमी चलूंक ना. देखून म्हज्या चुकी पासत आनी म्हज्या पुर्वजांच्या पातकां पासत आमकां फावो ती खास लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके. देखून आतां म्हजे सोरी तुका जाय तें कर. तुजे खुशे पोरमणें म्हजो प्राण काड. ह्या संवसारांतलो भायस सरून पोत्तून हांव धुलींत वचूंक सोदतां, कित्याक जियोचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें. बेश्टोच म्हज्यो केण्ण्यो मस्कऱ्यो कोत्तात देखून भोव व्हड म्हजें दूख. सर्वेस्परा, तुज्या हुकुमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलों म्हूण रावतां. म्हज्या सासणाच्या घरा म्हाका वचून दी. म्हजे वेली ती नदर काडूं नाका. सारा. त्याच दिसा मेडयेच्या एक बाताना गांवांत साराक, रागुएलाचे धुवेक अशें घडलें. तिच्या बापायचे चाकोन्नीन तिका अपमान आयली. तिका 7 फावटी लग्न केली आनी आस्मोदेवसान ह्या सगळ्यांहून पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्यांक एका फाटल्यान एकाक तिचे लागीं घोव बायल कशीं एकवटाचे आदींच जिवेशी मारलोले. चाकोन्नीन म्हणलें, वय, तुज्या घोवांक तुवेंच जिवेशी मारल्याय. तुका 7 घोव आसले आनी एकल्याय सवें तुका धादोसपण भोगूंक मेळोंक ना. तर तूं आतां कित्याक त्रास दिताय? ते मेले देखून तांचे बरोबर तूंय मर. तुका पूत ना म्हूण धूव पर्यंत जल्मलेली पळोवंक आमी उरोना जावं. हें आयकून त्या दिसा ती खोंतींत बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडांत वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली. पूण तिणें आपणाच भितर म्हणलें, ना, लोक ह्या कोडण्यांचो जबाबदार म्हज्या बापायक करून ताका अशें म्हणटलीं. तुका फकत एक आपुरबायेची धूव आसली पूण दुर्दैवान तिणें गोळ घेतलो. म्हातार पिरायेर म्हज्यान म्हज्या बापायक दूख दिवंक जायना. हांवें अशें केल्यार तो फोंडांत पावूंक खरो. हांव गोळ घेयना जाल्यार अदीक बरें, पूण म्हज्या जिवितांत केण्ण्यो आयकूचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेस्परा लागीं मागल्यार चड बरें. अशें चिंतून जनेला वाटेन वळून आनी आपले हात विस्तारून तिणें हें प्रार्थन केलें. तूं सदैव काकुत्सरा देवा, तुजें नांव सदां सर्वदां सदय जावं आनी तुजी सर्वय रचना तुका सासणाक दिनवासूं. आनी आतां तुजेशी वळून म्हजे दोळे तुका उबारतां. तुज्या उतरान म्हाका संवसारांतली काडून उडय. म्हज्यान आनीक अपमानाचीं उतरां आयकूंक जायना. सायबा, हांव निर्मळ म्हूण तूं जाणाय. खंयच्याच दादल्या लागीं हांवें संबंद जोडूंक ना. ह्या परदेसांत तुज्या वो म्हज्या बापायच्या नांवाची हांवें बेपर्वा करूंक ना. म्हज्या बापायची हांव एकलीच धूव. ताका आनीक दुसरो दायजी ना. जाका हांव रावूंक फावो. ताका आनीक भाव ना. 7 घोव आयज पर्यान इबाड जाले आनी कित्याक हांव जिवी रावूंक जाय? तर म्हजो जीव काडूंक तुजी खुशी न्हय जाल्यार दोयेन म्हाका नदर घाल आनी आनीक आब्रू
काडटोलीं उतरां हांवें आयकूंक निर्मू नाका. हे पावटी तांचें दोगांयचें मागणें बरोबर देवाचे मोहिमे मुखार पावलें आनी दोगांयच्या गरजांक पावूंक देवान राफायलाक पाठयलो. ताणें आपल्या दोळ्यांनी देवाचो उजवाड पळोवन ताणें तोबिताच्या दोळ्यांच्यो धव्यो तिकल्यो काडूंक जाय आसल्यो आनी सारा रागुएलाचे धुवेक ताणें तोबिताच्या पुताक वंकोल करून दिवंक जाय आसली आनी तिका आस्मोदियोस सगळ्यांहून पाश दंवसाराच्या ताब्यांतली तिका सुटोवंक जाय आसली. आनी कोणाक न्हय पूण एकल्याच तोबियासाक सोतेन ती फावो आसली. तोबीत आपल्या तारांगणांतलो घरांत परत येतालो त्याच वेळार रागुएलाची धूव सारा आपल्या वयल्या कुडांतली सोकलां देंवताली. देवाचें उतर हें.